फाटल्या 9 म्हयन्यांसावन प्रलंबीत आशिल्ले दराचो विशय अजून सुटावो जावंक नाशिल्ल्यान उत्तर गोंय दूद उत्पादन संघटनेन हे प्रश्न सोडोवपाची मागणी केल्या। राज्यांत दुधाचें उत्पादन वाडोवपा विशीं सरकार गंभीर ना अशी खंत वांगड्यांनी उक्तायली। मजगतीं प्रलंबीत मागणी पुराय जाली ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी शेतकाऱ्यांनी दिल्या। राज्यांत आतां आपल्यो मागण्यो घेवन लोकांक रस्त्यार देंवपाची पाळी आयल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना। केन्ना हे प्रश्न जाग्यार पडटले, केन्ना संबंदीत विभाग दखल घेतले, वेळच सांगतलो। दूध उत्पादन रेट जो आहा हो वाडोवच्या खातीर आमी गोवा डेरी कडेन तशें सरकार कडेन आमी मागणी करता की आमचो जो रेट आहा हो वाडोवपाचो दूध खरेदी आनी हांव एक दुसरें हें करता खरेंच ह्या दूध धंद्या खातीर सरकार खरेंच गंभीर आसा काय कितें असो म्हाका आतां प्रश्न पडला। कारण येयल्ले दिसा दूध धंद्यांतले लोक कमी जायत आहा। भायले जे राज्य आहा ते राज्या दूध धंदो तयार करच्या खातीर किंवा दूध उत्पादना खातीर वाड जावच्या खातीर बऱ्यो स्किमी तयार करता आनी त्या स्किमींतल्यान बाबा दूध उत्पादन जावपाचें आनी लोकांक स्वावलंबी जावपाचें ह्या खातीर भरपूर प्रयत्न करता। आयज आमी जे शेतकरी आहात किंवा जे आतां नवीन भुरगे आसा हे तुमच्या कडेन काय गव्हर्मेंटा कडेन काय जॉब दिवंक शकना। आमी ह्या पद्दतीन जर धंदो करून आमी स्वावलंबी जावंक शकता जाल्यार आमकां तितून स्वावलंबी जावच्या खातीर गोवा गव्हर्मेंट कांयच सहकार्य तशें व्हडलें जायना आमच्या कडेन आतां तेंच्या कडल्यान। असो प्रश्न आहा की खरेंच दूध उत्पादन वाडोवच्या खातीर गोवा सरकार प्रयत्नशील आहा काय कितें असो आतां प्रश्न पडटा की दुसऱ्या राज्यांचेरूच आमी अवलंबून रावपाचें फाल्यां सकाळी। म्हाका एक सांगता आतां तुमचे जे डिमांड पेंडींग आसा न्हू ते जर परत अशेंच डिले जाले जाल्यार तुमची भुमिका कितें आसतली? आतां आमकां अशेंच जर डिले केले जाल्यार प्रत्येक फावटी आमी अशें मांडल्या नंतर खंय तरी जाता थोडे फार करता आनी हें करिना जाल्यार आमकां फाल्यां रस्त्यार उतरपाचेंच लागतलें न्हू। नाल्यार उपाय ना आनी त्याचे शिवाय काय सरकाराक जाग येवची ना अशें दिसता। जेन्ना जेन्ना ही योजना पशु संवर्धन खात्याची जातली तेन्ना आमकां शेतकऱ्यांक विश्वासान घेवन ह्या कामाक करतलो। हेका लागून आमी मुख्यमंत्र्याची भेट घेतली आनी आतां 1 म्हयनो सोंपलो तरी सुद्दां आमकां ती आधारभूत किंमत आहा ती आमची हक्काची अजून पर्यंत मेळांक ना। म्हाका सांग कितल्या म्हयन्याची पेंडींग आसा ती? आतां परत 9 म्हयने जाले। तेन्ना 8 म्हयन्याची आसली, आतां 9 म्हयने जाले। जानेवारी पर्यंत आमची पेंडींग आहा। 47 रुपीसान दूध खरेदी करतात आनी आमच्या कडसून 32 ते 33 रुपयांनी दूध घेतात। भायल्या राज्यांसून दूध तुमकां भायर म्हारग हाडूं शकता, तेचेर कॉस्टिंग लागता न्हू। आमच्या दुधाचेर कॉस्टिंग लागना तुमकां, म्हणजे हेचेर कॉस्टिंग कसो लागता? तेका लागून आमी म्हणटो आमकां दुधाक 10 रुपया वाडपाक जाय। पयलीं जेन्ना सुरवातीक जेन्ना महाराष्ट्रान दुधाचो रेट आसलो न्हू तेच्या पेक्षा 3-4 रुपया आमचो दर सुबेज आसलो। आतां तेंचो ह्या 2 वर्सांक दर वाडला तो आतां आमच्या पेक्षा सुबेज आहा तेंचो। आमकां 33 येता जाल्यार तेंकां आयज तो 41 येता, 3-5, 8-5 फॅटार। आणि हे आश्वासना गव्हर्मेंट आश्वासना फक्त पोकळ दिता, पूर्ण करिना। जर शेतकऱ्याची काळजी असलेली जाल्यार तेंच्यांनी स्कीम सुद्धा करताना शेतकऱ्याक विश्वासान घेयना। आपणाक जाय तशी आपणाक जाय म्हणजे शेतकऱ्यान ती गाय हाडूंक जायना। धंदो कोण करतलो? जेच्या कडेन गायी आहा तोच धंदो करतलो आनी तो कोण तरी दलाल अपॉइंट केला एजंट त्याच्याच कडसून घेवंक जाय। की सरकार दरबारी आमी कितल्योश्यो खटपटी केले आनी उलयता, आमदाराक घेवन गेले, सीएमा कडेन मेळ्ळे, फक्त आश्वासन अशें आमकां आनी कांयच मेळना। आनी हो जो धंदो आहा हो शेतकऱ्याचो धंदो, गरीब शेतकरी पारंपारीक धंदो तेंच्यांनीच धंदो सांबाळलो आहा। आतां नवीन पिढीक कोण ह्या धंद्याक येवंक तयार ना। हेचें कारण ज्यो कितें सुविधा मेळटात त्यो अपूर्ण आहात, पूर्ण एकय जायना। प्रत्येक गोष्टीक सांगचें पडटा बाबा हे म्हाका हें मेळना तें मेळना। दुसरें आतां जी सपोर्ट प्रायज आहा तो 8-8, 9-9 म्हयने जर असो फार्मरांक मेळना जाय गरीब शेतकरी खंयसून उत्पादन करतले? कारण बाकीच्या डेव्हलपमेंटाक सरकाराकडे पयसो आहा आनी ह्या गरीब धंद्याक ज्या हो मागासलेल्या लोकां कडेन धंदो आहा हे पयशेकार दूध करिनात। जे लोक भायर पयशेकार आहात ते दूध धंदो केला आनी भायर दूध विकतात। गव्हर्मेंटाक तिचो कांय फायदो ना। फक्त फार्मर हे जिवंत आसा तेच फार्मरा कडसून दर स्थायीक दूधकार आहात तेच दूध उत्पादन आहात आनी आज पर्यंत दुधाची दर वाडलेली ना। आनी आतां म्हाका वयर म्हटल्या प्रमाणे जी स्कीम करता
गव्हर्मेंट कामधेनू स्कीम पयलीं मनोहर पर्रीकर आसतना तेंच्यांनी कमिटी केल्ली एग्रीकल्चर आनी पशुसंवर्धन निधी ते 20 जाण काडलेले आनी त्या मार्फत ती स्कीम तयार जाय आनी आतां हे स्कीम करतना कोणाकच विश्वासान घेयनात कोणाक एका डलरा व्हरतात डलराची भर आनी फार्मराक तुजो कांयच तेचे बेनिफीट मेळना आनी हो धंदो म्हणटा तो म्हाका दिसता की सरकाराक ह्या आमच्या धंद्याचेर गंभीर ना दुसरे गोवा डेअरीचे प्रशासक नेमला आज 4 वर्सां जालीं एक नया पैशाचो फार्मराक फायदो ना कांयच ना कित्याक बरो सोसायटीक पयलीं आमकां दूद फरी मेळटालो संघ वाडटालो तोय ना आज 4 वर्सां जालीं फार्मरांक डेअरी कडसून तर कांय एक मेळना फक्त हे कितें मेळटा दुदाचेर तेचेर अवलंबून आहा आनी आतां सगळे दर हे खाण वाडलेल्या पेण वाडल्या लायट सगळें वाडलेलें आहा त्या खातीर हो दर आमकां वाडूंक जावो आनी हो धंदो आतां खरेंच म्हाका आनी एक सरकारी विनंती करची दिसता जर तांकां तुमकां आपुलकी आसा ह्या दूदकाराची जाल्यार तुमी काटेकोरून तें पालन करा आनी फुडें आमकां हें करून दिया. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.